आयज वर्ल्ड वेटलँड डे आणि जशें की तुमकां खबर आहा आमचे तयार लेक जेन्नाच्यान वेटलँड डिक्लेअर जाला ताका प्रोटेक्ट करपाक ताका प्रिजर्व करपाक आमचे सगळे गांवकारी आणि आमचे सगळे विलेजर्स आमचे BMC चेअरमॅन आमचे वेटलँड ऑथॉरिटी चेअरमॅन सगळे वावरता आणि हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स येता तेजे विरुद्ध व आमी आतां आमचो आंदोलन चालू केला। त्याचोच भाग म्हटल्यार आमी आयज आमच्या जी आमची जीवनदायिनी आहा जी आमची आवय आसा तिच्या पांया कडेन तिच्या चरणा कडेन येयल्ले आसा आणि तिचो दीस मनोवपाक सेलिब्रेट करपाक हांगसर येयल्ले आहा। सगळ्यांनी एकामेकाचो हात धरून व सरकाराक एक संदेश दिता आमी की नाका आसतले प्रोजेक्ट आमच्या ह्या लेकी कडेन तुमी हाडी नाका, ह्या तयार लेकी कडेन तुमी हाडी नाका जिका आमी आवय म्हणटा, जिका आमी जीवनदायिनी म्हणटा, जिने आमकां इतलीं वर्सां पोसला। आमचें कर्तव्य जेन्ना असले नाका आसलेले प्रोजेक्ट सरकार हाडटा तेन्ना तिका प्रोटेक्ट करपाक प्रिजर्व करपाक। सो आमचो आयचो 37th डे ऑफ हंगर स्ट्रायक आमी सगळ्यांनी डिसायड केला की हांगसरूच आमी ब्रेक करतले आणि जे गांवांसून वचपाची वाट आसा थंयच्यान विलेजर्स वयतले आनी काबार करतले। हांव मागता भाऊ कडेन तेणी हेजो इम्पॉर्टन्स वेटलँडचो इम्पॉर्टन्स आनी ह्या दिसाचो इम्पॉर्टन्स कितें तें मातशें थोडक्यान सांगचें। आयज आख्ख्या जगाचेर 2 फेब्रुवारी हो दीस वेटलँड डे म्हणून मनयता। म्हणजे पाणतळ खंयसर पाणी आसा ह्या हेतून जमनीन थंयसर ताका वेटलँड अशें म्हणटा। तेजी व्याख्या भरपूर आसा, तितून आमी वचचे न्हू। पण आयज आमच्या चिमलच्या बाबतीन हांव तुमकां सांगता। हांगासरलीं सगळीं झाडां पेडां सगळे हांगासर वखदी हें करपा खातीर हेजो सांबाळ करपा खातीर आमी बायोडायवर्सिटी जैव विविधता मॅनेजमेंट कमिटी समिती आमी तेन्ना स्थापन केल्ली। म्हाका म्हज्या बऱ्या एका मित्रान एक सल्लो दिल्लो की ना तर तुमचें जें हें आसा हें सगळें हांगासर जंगल संपत्ती जी आसा ही सगळी नश्ट जातली म्हणून। त्या बरोबर त्या वेळार हांवें फुडाकार घेतलो। आमचे बाकीचे सगळे जे आमचे हें आसा गांवचे भुरगे तरणाटे आसा म्हणजे भयणी आसा तांकां हें घेवन तेन्ना ती जैव विविधता समिती स्थापन केली। पूण नंतर कालांतरान म्हाका कळून येयलें की हांगासर आमी ही झाडां पेडां हें वाचयतले ह्या हितून कित्यान हे BMCच्या हितून, पूण तळ्याचें कितें जेका इतके शेकड्या वर्सांचो इतिहास आसा तेजें कितें जातलें असो जेन्ना म्हज्या मनान विचार येयलो आनी जेन्ना तेन्ना IT पार्काक लागून हांगासर खूब हें जालें तेन्ना विचार आयलो की ना हांगासर वेटलँड म्हणून आमचें तळें डिक्लेअर केल्यार बरें, नोटिफाय केल्यार बरें म्हणून। आनी त्या प्रमाणे हांवें कितें केलो आमच्या BMCच्या मार्फत आमी तो प्रोसिजर सुरू केलो। हांगासर आमचें तळें आसा तें हांगासरलें हें म्हणून वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करचें म्हणून। एक सांगपाक हें दिसता की आमी हो हें सगळें हें केल्या नंतर शेवटी कशें करून तें आमचें तळें जें आसा वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जालें। आनी त्या वेळार आमकां 3.5 लाख जागा जी आसा स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा तळें धरून सगळें आमकां सरकारान तेन्ना वेटलँड म्हणून दिल्ली। मागीर तेंच्यांनी कितें तरी हें केलें, हें कितें युनिटी मॉल बी हाडपा खातीर हें करपा खातीर फटींगपणां करपा खातीर आनीक एक सांगलें ना ते 3.5 लाख न्हू हें 2,66,000 अशें म्हणून सांगलें। तें कितें जरी आसलें त्या वेळार आमी जर हे वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करिना आयज आमी ह्या ज्या तळ्या खातीर आमी झगडटा सगळो गांव जो आमचो सगळो एकठांय जाल्लो आसा तो वेटलँडाचे जे आमकां कितें एडवांटेज मेळिल्ले आसा डिक्लेअर केल्या नंतर नोटिफाय केल्या नंतर जो आमकां कितें मेळ्ळो फोर्स मेळ्ळो हें जर वेटलँड जर नासता बिश्टें तळ्यांत उरता जाल्यार हे जे ह्या कर्दनकाळ आसा न्हू चोर जे आसा पळय काय न्हू हे तेन्ना तें तळें काबार करून उडयतले आसले कळ्ळें न्ही। सो जे कितें आमकां एक आमच्या
आमची जी दैवतां आसा तेंच्यांनी आमच्या हितून बरी हें घातली, कोणाच्या हितून घालू ती, पूण एक बाबा एक आमच्या सदां आमी म्हणटा आमचो भांगेणकार आसा, आमची चिंबलकर आसा, तेंच्यांनी आमचो साकड्यो आसा पणजेचो, हेंच्यांनी आमकां एक बरी बुद्ध दिली, सातेरी मायेन सगळ्यांनी बरी हें दिली, म्हणून तेंचेर आमचो आशिर्वाद आसा, म्हणून ह्या तळ्याचो आमी सांबाळ करूंक शकतले आनी फुडें हेची ह्या तळ्याची म्हणजे आतां तर हेजो केन्ना काल पर्यंत कोण हे तळे कोण वळखनासले, आयज सगळ्या जगाचेर हेची हें आसा न्हू, महती जी आसा, म्हत्व जें आसा, एक चिंबलकार आनी हें तळ्यांनी हेजी महती आसा, आख्खे जगभर पावली आनी हेज्यान फुडें आतां पळयलां तुमी फाटीं वळून पळय आतां पळयलां न्ही कशें हें जालां तें सगळें, दड बी आसा न्हू, स्लोप आसा तें कितें जाल्लें आसा, निकळें आसा सगळें, आनी थोड्या तेंपानी जर जालें तें उदक हांगासर वयच्यान व्हांवन वयतलें सामकें हुंवार येवन पावसाच्या हेजेर, म्हणजे हेजेर मागीर फुडें आमकां हें करचें पडटलें, सगळें काम करचें पडटलें, सगळें आमच्या हातांत आसा. सो इतकें की तुमकां सगळ्यांक ह्या वेटलँड दिसाच्यो शुभेच्छा आनी आमी एक प्रतिज्ञा करुया की हें तळें सांबाळपा खातीर आमी आमच्या जिवाचें रान करतले, पूण हें तळें आमी कोणाच्या अशा वायट शक्तीच्या हातीन वचपाक दिवचें ना. बरोबर? आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमचं गाव आमचं गाव आमचे उदीक आमचे उदीक आमचे तळे आमचे तळे आमचे तळे आमचे तळे. चल रे ब्रेक करा. आम्ही द्यायला ते काबार करून गेला आता हे रे तो दिस हो तयार गेला बरं फुडल्यान ना जाल्यार हातात उत्तर रे ते कागद उत्तले न्हू कागद उत्ता न्हू माझी डोंगरांनी हाँ